एक क्रिस्तांव सोलो वा चली अक्रिस्तांवा लागीं इगर्जेंत लग्न जाल्यार तो सक्रामेंत जायना, पूण तें एक लग्न म्हूण न्हू पवित्र सभा मानून घेता अशें म्हजी समजुणी. ह्या विशीं संबंदीत धार्मीक वडिलांनी माहिती दिल्यार बरें. मनीस म्हणजे सोलो आनी चली पयलें उपजाल्लीं, उपरांत धर्म उदेल्लो. चल्या चलये मदलें आकर्शणीय प्राकृतीक देखून क्रिस्तांव अक्रिस्तांवा लागीं लग्न जाल्यार प्रकृती विरोध गेल्ल्या परी जायना. भारताच्या कानुना प्रमाणेय असल्या लग्नाक अवकाश आसा. तशेंच पवित्र सभेंतय ह्या विशीं कठीण नियमां नात अशें हांव चिंतां, वडील सडीत माहिती दितीत. हांगाचो फरक इतलोच, हें एक लग्न वयतरी सक्रामेंत न्हय देखून जोडें सक्रामेंत जोडिना अशें म्हजें चिंतप. हांवें माहिती आपणायिल्ल्या प्रमाणें जर कथोलीक पंगडाचो एक सोलो वा चली थोड्या इतर क्रिस्तांव पंगडांतली सैरीक सोदतात तर थंयसर तो सक्रामेंत जाता. पूण आनी थोड्या क्रिस्तांव पंगडांतली सैरीक सोदल्यारय आनी लग्न जाल्यारय तो सक्रामेंत जायना. ही म्हाका आसची माहिती वडील सविस्तार माहिती दितीत. क्रिस्तांव व्यक्ती अक्रिस्तांवा लागीं इगर्जेंत लग्न जाता तर फाल्यां तांकां जल्मोवच्या भुरग्यांक जर तर तीं पवित्र स्नान दिवन क्रिस्ती भावार्थांत वाडोवंक अत्रेकतात तर थंयसर अवकाश आसा. पवित्र स्नान, कुमगार अशें सर्व सक्रामेंत स्वाकुशेन आनी पयस सभेच्या नियमां प्रमाणें तांणी घेवं येता खंय. पूण हांगासर लग्ना उपरांत जोड्याचो निर्धार प्रमुख स्नान घेता. क्रिस्तांव व्यक्ती अक्रिस्तांवा लागीं लग्न जातना थंयसर मिसाचें बलिदान आसना. पूण पयस सभेन मानून घेतिल्ले थोडे रिती-रिवाजी मात्र चलतात. हें हांवें खुद्दू सभार कडेन देखलां. हाच्या बराबर ह्या लग्नांतय इगर्जमतेचीं थोडीं नियमां आसात. तशेंच स्थळीय देशाच्या कानुनाचीं नियमांय पाळूंक आसात तें सहज. सोनिया गांधी क्रिस्तांव व्यक्ती, ती राजीव गांधी लागीं लग्न जाल्या पूत राहुल हिंदू धर्म पाळटा. पूण जायत्या भारतीय लोकांनी ताका बऱ्यान स्विकार केला. हांगासर मनशापण पयलें स्थान घेता. आतां गजल ग्रेस्तांक एक नियम आनी दुबळ्यांक एक नियम म्हणल्या विशीं. देवाच्या नांवान पितीसपणां आदारतना वा गरज नातिल्ल्या अर्थरहीत रिती-रिवाजींक हजारांतावन लाखां करोडांनी दुडू विबाडतना आमकां कुस्कूट दुबळ्या धाकट्यांचो हुस्को दोसना वा तांची गरज दिसना. ह्या विशीं आमी कान दोळे दोनीय दमतांव, पूण गरज नातिल्ल्या विशयांचेर मात्र आमी वागा जशें तोंड उगडतांव. पंचायत, पुलीस स्टेशन आनी आस्पत्रेंत सयत बोळ आशिल्ल्याचें सबळकें. तशेंच क्रिस्तांवा लागींच काजार जाल्यारय ग्रेस्तांक थोड्या नियमांनी सोडधोड करन हांसकुऱ्या तोंडान उलोवन दुबळ्यांक देखतना तोंड काळें करन तांकां नियमांनी अर्दिल्ले थोडे येजाक जरूर आसतीत. असलीं घडितां घडतना आमी ताळो उबारी जाय, आवाज उठय जाय. कांय इल्ली सोडधोडी गरजेची. तें सोडून कोणायची एक कसकी गजल आमी सोशियल मिडियाचेर वोवन हाडचें सारकें न्हय.